म्हजें नांव शितल दाबोलकर. कितें जाला एक्झॅक्ट, कितें उदक? ते हांगा शेवरेजीचें काम चलता न्हू, तेणी पंप लावन उदक सगळें शेतान सोडलेलें आसा आनी आमी हांगा भाजी रोयता. आतां सगळी भाजी रोयता आनी हेजेर आमी आमचें पोट चलयता सगळें. आनी हेणी सगळें उदक सोडून सगळें उदक भरलेलें आसा. आयज हांगा सुकें जाल्लें सगळें, सारकें सारकें सुकें जाल्लें आनी आमी ट्रॅक्टर बीन सगळो घातलेलो. आनी कितल्यांक उदक सोडलें तेंच्यांनी? हें आतां सांजचें उदक सोडलां तेणी. आनी उदक जशें जशें तेंचे हें आसता, खूब जाण आसले ते कामगार आनी ते कोण कोणी. आमी विचारले जाल्यार ते म्हणटा, तुमकां जाय तें करात, तुमकां कितें, तुमी कितें करता तें करात, जाय तें करात. कोण असले, कॉन्ट्रॅक्टर, लेबर कितें ते आसले, कितें सांगलें आतां लेबर तेंच्यांनी? आसले तेंचे, दुसरे कोण तरी आसले कोण कोण ते, तांकां विचारले, ते म्हणटा कितें, आमी एक पयलीं म्हणूंक लागले, आमी आमी आयजूच येयल्या, आमचे लेबर आसले, आमी आयजूच येयल्या. मागीर थंय तो बसलेलो आसलो आनी आनीक आसले ते, ताका विचारलें हांवें. मागीर ताका सांगलें, तुमच्या सुपरवायझराचो, इंजिनियराचो नंबर दी म्हणून. आनी आमी आयजूच येयल्या म्हणूंक लागले, आमच्या लेबरांनी काम करताले. लेबर आसले जाल्यार तुमचे कोण तरी आसता न्हू त्या लेबराचे हे सुपरवायझर किंवा आनीक कोण तरी. खूब जाण आसले आं, सगळे जाण. मागीर हांव विचारतरीच म्हणूंक लागले, ना तुमी सांगना न्हू जाल्यार आमी कंप्लेन करता आनी प्रेसाक आपयता म्हणून सांगलें. तशें म्हणटरीत ना, तुमकां जाय तें करात, कोणाक हाडटा तांकां हाडात म्हणूंक लागले. तशें म्हणटा आनी अशें उदक सोडटा आनी आतां थंय आसा न्हू, मागीर फुडें पावल्या नंतर सारकें उदक सोडून आमचें शेत बुडोवन दवरतलें, आमकां कांयच रोवपाक मेळचें ना. तुमकां सोडपाच्या आदी सुद्दां सांगूंक ना परमिशन? सांगत ना न्हू ते, सांगूंकूच ना. हेच्या फाटली केन्ना अशें केलां? गेल्ल्या वर्साक हे सायडीन करता तेन्ना अशें सोडटाले. हांवें मागीर विचारतरीच बंद केलें तेणी, मागीर तशें सोडूंक ना. मागीर खंयच्यान सोडलें तें मागीर पळोवंक नाशिल्लें. आतां तेणी आमकां कांयच सांगूं ना आनी विचारल्यारय बीन ते कांयच सांगना. तुमचो इंजिनियराचो नंबर कितें, नाल्यार तुमचो सुपरवायझर कोण आनी कितें तें कांयच सांगना. ते विचारल्यार तुमकां जाय तें करात, तुमी कितें करता तें करात अशें म्हणून. तुमी ट्रॅक्टर हाडलेलो भाजी लावपाचे? हय, भाजी दोन पाट ट्रॅक्टर घातला आनी आतां आमी हे 4 दिसांक भाजी घालचो. आयज सारके सुकलेले आसले, मागीर म्हणल्यार आनीक जमीन सुकी जावनी आनी आमी भाजी घालतली. म्हणजे तांबडी भाजी, मुळो, चिडक्यो, भेंडे, वाल, वांयगीं, मिरसांगो, अळसाणे सगळे रोयता आमी आनी आमी ते विकून आमचें हें चलयता. तुमी आतां फुडें परते फाल्यां कंप्लेन आनी कितें करपाचें सांगतले? आतां कितें करूं म्हणून आपल्याक म्हाका हेजेर विचार करूंक जाय न्हू अजून. हय, पीडब्ल्यूडी तुमी आदी हे विचारले तेंचें काम करप? पीडब्ल्यूडी हय. आमी हेंकां हे कोण आसलेले तेंकां आमी विचारले, सांगले, ते म्हणूंक लागले तुमकां जाय तें करात, कोणाक सांगता तें सांगा, कोणाक हाडटा तें हाडात अशें म्हणून सांगता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.